नमस्कार. युनिक गोवा आसा आयज नावेलीचे धडाडीचे आमदार उल्हास तुयेकर हांणी नावेली मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारीचेर निवडून येवन एक मोठो इतिहास घडयलो. कोणीच चिंतूं नाशिल्लें की नावेलीन कमळ फुलतलें आनी उल्हास बाब आमदार जातले म्हूण. पूण ते आमदार म्हणून निवडून आयले आनी तांणी इतिहासूय घडयलो. त्याच बरोबर कदंबा वाहतूक महामंडळाचे आयज ते अध्यक्ष आसात. सगळेच जाण कदंबा वाहतूक मंडळाक कितलेशेच वर्सां गाळी घालतात, पूण ह्या महामंडळा शिवाय आमचे वाहतुकीची चाकां फुडें वचनात हें सगळ्याच गोंयकारांक खबर आसा. आयज काना कोपऱ्यान जर वयतले जाल्यार आमकां कदंबा वाहतूक महामंडळाच्योच बसगाडयो आमकां निश्चित आमच्या हाजेर पावयतले हे प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. आनी ताका लागून कदंबा वाहतूक महामंडळ जरी क्लिश्ट आसलें तरीही तें कदंबा वाहतूक मंडळ त्यांनी हातान घेवन ताची चाकां जाग्यार घालपाचे प्रयत्न गेली कित्येक वर्सां आमदार जायसतान ते करीत आसात. अशें आमचे आमदार उल्हास तुयेकर बाब 30 मेक तेंचो वाडदीस ते साजरो करतात. ते निमतान युनिक गोवा खातीर ही खास मुलाखत आमी जाणून घेवया आनी तांचें जें एक आमदार म्हणून स्वप्न पुराय जालां तें स्वप्न आनी तांची गेली कितलींशींच वर्सां ते पंच, सरपंच, जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणूनय कार्यरत आसात आनी तळागाळासान तांणी आपली राजकीय जे आसा ती बेस तयार केल्ली आसा आनी ते मुखार मुखार वचत आसात. अशें आमचे आमदार उल्हास तुयेकर बाब. सांगात कितें सांगतले उल्हास बाब? नमस्कार. 30 मे म्हजो बड्डे आहा, वाडदिवस. पूण ह्या बड्डेक हांव गोंया भायर आसतलो कारण एक म्हत्वाचें काम आसा. आनी एक आतां तुमी म्हटल्या प्रमाणे आमदार म्हणून ह्या मतदारसंघान एक हिस्ट्री जाली. खरोखरच ही अभिमानाची गोश्ट आसा. एक श्रेय म्हज्या नावेलीच्या कार्यकर्त्यांक वयता आनी म्हज्या BJPच्या आमचे दवरलेलो विस्वास ह्या बळाचेर ह्या नावेलीन आमी हिस्ट्री करपाक शकले. हांव म्हाका दिसता 1999 पासून ह्या BJPच्या ह्या मतदारसंघान काम करतालो. हांव शेख जिना हो पयलो आमचो नावेलीचो मंडळ अध्यक्ष आनी हांव त्या टायमाचेर जनरल सेक्रेटरी. आमी 2 टर्म काम केलें आनी मागीर आमी हळू कार्यकर्ते आमचे वाडत गेले. आमचे स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर त्या वेळाचेर ऑपोजिशन लिडर आसलेले, मागीर ते मुख्यमंत्री जाले. तेन्ना आमकां नावेली मतदारसंघात आमकां एक ते सदांच आमकां सहकार्य करताले, आमची कामां करताले. जरी ह्या मतदारसंघात आमी कमी कार्यकर्ते आसलेले. एक वेळ असो आसलो की ह्या हांगासर आमकां एक कमिटी काडपाक जाय, मंडळ एक 30 कार्यकर्ते जाय सुद्दां आमकां त्या टायमार मेळनासलेले. आमी एक 10 जाण अशे प्रमुख कार्यकर्ते आमी त्या वेळाचेर काम करताले. अशा मतदारसंघान आमी एक हिस्ट्री केली. म्हाका दिसता की सालसडीन जे 30 पंचायती आहा, ह्या 30 पंचायतीं मध्ये एकटोच हांव आमची रुमडामळ पंचायत ही BJPची पंचायत एक हिस्ट्री केली आमी. तेच्या नंतर आमी दुसरी हिस्ट्री जाली की सालसडीन 8 मतदारसंघ येता. तेन्ना जिल्हा पंचायत इलेक्शन जाताले, पूण नावेलीन ह्या आमच्या 8 मतदारसंघात BJPचो झडपी कोण आसनासलो. पूण पयलो BJPचो झडपी हो सालसडीन हांव जिखून येयलो आनी एक हिस्ट्री केली. तेच्या उपरांत हांव ह्या नावेली मतदारसंघात आमी कितलींशीं इलेक्शनां केली. पार्टीचे जेन्ना इलेक्शन आसतालें, पंचायतीचें इलेक्शन आसतालें, आमी संपूर्ण मतदारसंघ भोंवताले. जावं जिल्हा पंचायत इलेक्शनां, 5 जिल्हा पंचायत इलेक्शनां केली, 5 पंचायतीची इलेक्शनां, 5 आमी MP इलेक्शनां केली, 5 विधानसभा इलेक्शनां. हेचो खूब अनुभव. प्रत्येकाच्या घरान आमी कार्डां वांटपाक भोंवताले. जावं प्रत्येकाच्या घरान आमचे कार्यकर्ते सरकारान केल्ल्यो विविध स्किमी. पयलीं पळयताले आमी खुबशीं सरकारां येवन गेली, पूण लोकां खातीर स्किमी कसल्यो आसनासल्यो. आमच्या सरकारान केल्ल्यो स्किमी जावं जाणट्यांक 2000 मेळपाच्यो, जावं महिलांक 1500 मेळपाच्यो, जावं आमच्या एक भयणीक लग्नाक 1 लाख रुपया मेळपाचो. आनी हेजे पेक्षा विविध कोणाक नळाचें कनेक्शन मेळपाक जाय, कोणाक कोणाक टॉयलेट मेळपाक जाय, खंय तरी गव्हर्मेंटाचो फंड्स वा ST SC लोकांक मेळपाक जाय. हेजे विविध ज्यो स्किमी आसा त्यो आमी लोकां मदीं घेवन वचप आनी हळू आमचे कार्यकर्ते ह्या मतदारसंघात वाडत गेले. आमचे कार्यकर्ते पंच, सरपंच, जिल्हा पंचायत जायत गेले.
आनी ह्या बळाचेर आमी म्हणटाले लोक की नावेलीन आनी BJP केन्ना निवडून येवपाक शकना, पूण अशक्यातली शक्य गोश्ट आमी करपाक शकले आमच्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आनी आमी हो मतदारसंघ आमी जिखपाक शकले फक्त आमच्या डबल इंजीन सरकारान केल्ल्या कामां, जावं आमच्या नरेंद्र मोदीजीचे नेतृत्वा खाली कामां, तेज्या पयलीं वाजपेयी पंतप्रधान आसलेले, मागीर आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर, मागीर आमचे लक्ष्मण पार्सेकर, जावं आतांचे डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वा खाली डबल इंजीन सरकारान आमचे विविध डेव्हलपमेंट गोंयभर जायत गेलो आनी जे लोक BJP पासून पयस आसताले ते लोक लागीं येवपाक लागले आनी ह्या नावेलीन सुद्दां आमी डिफरन्स म्हणजे पार्टीफीक डिफरन्स ह्या लोकांक दाखोवन दिले की आमी सगळ्याच समाजाच्या लोकांक प्रत्येकाच्या 5 पंचायती मदीं काम करप आमी अशे हो अनुभव आनी ह्या अनुभवाचेर आमी ह्या नावेलीन जिखपाक शकल्या. खूब जाण म्हणटा की नावेलीन BJP जिखल्या तेंचं डिविजन जालां, पूण ना, आमी आमच्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर कामाच्या बळाचेर आमी जिखले कडेन आसा. एंडेरान सुद्दां फुडें 2027 इलेक्शन आसतलें, आमकां पूर्ण खात्री आसा आमी केल्लेली विकास कामां, आमी 5 पंचायतीक केल्लेली कामां, सगळ्या सरपंच पंचांक घेवन केल्लेली कामां ही आमी पळयल्ले कडेन आसा. त्या बळाचेर आमी अवश्य परतून जिखतले. आमचे पंच जे ह्या मतदारसंघात थोडेच आसलेले ते आयज आमचे कडेन 13 पंच आमचे सरपंच पंच जाल्ले कडेन आसा, आमचो ZP निवडून येयल्ले कडेन आसा हांगासर. सो आमी ह्या बळाचेर आमकां परत आमी लोकां मदीं जर गेले जाल्यार अवश्य आमकां मत मारतले, आमकां पूर्ण खात्री आसा. गेल्या 3 वर्सां म्हाका दिसता हांवें 150 करोडाची कामां केल्ली कडेन आहा, जावं ती PWD रोड्स, जावं ती बिल्डिंग्स, जावं ती वॉटर सप्लाय, जावं ती WRD, जावं ती इलेक्शन डिपार्टमेंट, जावं नॅशनल हायवे, जावं सेवरेज, जावं RD, अशा विविध आमच्या डिपार्टमेंटाची कामां आमी 150 करोड सुमार केल्ली कडेन आहा. आतां आमची येता दिसांनी आमची जी थोडी कामां जी पायपलायनीन आसा आनी फ्युचर जावपाची आहा ती म्हाका दिसता आनी 150 करोड. म्हणजे लोकांक जे कितें जाय, जे कितें रस्तो जाय, जे कडेन आमचे लोकांक कितें चिल्ड्रन पार्क जाय, खंय इलेक्शन डिपार्टमेंटाची लायन जाय, खंयचे वॉटर सप्लाय पायप चेंज जावपाक जाय, अशे लोकांच्या मागणेनुसार आमी जी कामां करीत आसा. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की लोकांचो विश्वास BJPचेर बसत आसा, जावं आमचे हिंदू, जावं मुस्लीम, जावं कॅथलीक भाव हे BJPक आज सपोर्ट करीत आसा. आतां आमदार म्हणून तुमी 3 वर्सां पूर्ण केली. तुमचो एक म्हत्वाचो असो प्रकल्प, जो स्वप्नांतलो प्रकल्प, जो तुमी नावेली खातीर हाडला. खूब वर्सां दिसतालें की नावेलीन आमी जेन्ना पावस येयलो काय लायट वयताली, 2-3 दीस लायटूच आसनासलेली आनी तेन्ना सदांच आमकां आयकूंक येतालें की ना, हायड्रेशन वायर ही तुटल्या, ती खंय तरी प्रॉब्लेम जाला, ते मेळना. म्हाका दिसता 2-3 वर्सां पयलीं आमकां 3 दीस लायट नासलेली. तेन्ना म्हाका एक विचार आयलो की आमी अंडरग्रावंड केबलिंग केलें जाल्यार हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. आनी हांवें म्हाज्या जेन्ना मॅनिफेस्टोन सुद्दां हांवें म्हटलेलें की हांव अंडरग्रावंड केबलिंग हे म्हाजी प्रायोरिटी आसली आनी ती आयज पूर्णत्वाक येत आसा. 89 करोड्साचें टेंडर जालां, काम सुरू जालां. जरी हें काम मातशें पावसाच्या म्हणजे मे म्हयन्यान काम सुरू जालें आनी तेच्या खातीर लोकांक खुबशे त्रास जाता की ते डिगींग केल्ल्या कारणान थंय रस्त्याची डांबर गेल्ले कडेन आनी पूण आमी ती डिगींग ती केल्या ती सुद्दां रिइन्स्टीट आसलेशें करून करपाक ती टेंडर जाल्ले कडेन. पावस मातसो बेगीन पडला पूण ती कामां आमी अवश्य करून दितले. लोकांनी मातशी कळ सोदची, कारण जी गोश्ट बरी जावपाक जाय तेन्ना खंय तरी मातशें कळ सोंसपाचें, कारण हें परमानंट सोल्युशन केल्ले कडेन. आयज आमी गॅस लायन पायपलायन चालू आसा, काम आमचें अंडरग्रावंड केबलिंग आसा. आयज आमचे रावंड फोंड, आकेबाज, मांडोबे एरियान ओल्ड पायपलायन आसलेली उदकाची, ती आयज आमी रिप्लेसमेंट करपाची घातल्या. 6 करोडाची टेंडर जाल्ले कडेन. अशी विविध ज्यो लोकांक गरजेच्यो वस्तू, लोकांक लायट, उदक, रस्ते बरें दिवपाक जाय ते दिवपा खातीर आमी प्रयत्न करता. आनी हे मेजर कामां आमची लोकां खातीर आमी फुडें दवरता. आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमकां MLA म्हणून फंड्स दिता आमकां. तेच्या भायर सुद्दां प्रायोरिटी म्हाका दिता आनी ते करून हांव घेता तेजे कडसून. आनी म्हाका खूब अभिमान आसा की BJPचो नावेली मतदारसंघात आमदार जाला पूण हांवें खुबशीं कामां करपाक शकलां. आयज आमचे कार्यकर्ते सुद्दां खूश आसा की आमच्या लोकांक जे कितले वर्सां काम जावं नासलें तें आमी आयज करून दिल्ले कडेन आसा. आतां आमकां खंयचो आनीक मोठो प्रकल्प नावेली हाडपाक सोदता? नावेली पळोवपाक गेल्यार आमच्या ल्हान मतदारसंघ, एरिया कमी, अशे व्हडले प्रकल्प अशे म्हणजे इंडस्ट्री हाडटलो जावं व्हडले फॅक्टरी हाडटलो अशें कांय हांगासर जागेच ना. ही सगळी डेवलप एरिया, प्रत्येक वाड्या वाड्यांनी कॉम्प्लेक्स बिल्डिंग्स आसा
आनी अशी सरकाराची जमीन जावं अशें कांयच हांगासर ना, व्हडले प्रकल्प हाडपा सारके कांय ना. फक्त हांगासर लोकांची ग्रावंड, लोकां खातीर बरें उदक वेवस्था, लायट वेवस्था हेच हांव प्राधान्य दिवपाचो प्रयत्न करता. आनी कदंबा वाहतूक महामंडळाचे अध्यक्ष म्हणून तुमी केल्लीं कामां आनी हाच्या मुखार गोंयकारां खातीर कितें आसतलें? कदंबा महामंडळ एक बारीकल्या बारीक समाजाच्या लोकांक जें साधन जे कदंबा बस, म्हणजे ज्या मनशा कडेन 2 व्हिलर ना, 4 व्हिलर ना, त्या मनशाक कदंबा आमची खूब गरजेची पडटा. म्हाका उडास आसा की पेडण्या ह्या गांवचो एक भुरगो, तो इंजिनियरींग पणजे शिकतालो आनी आमची 3 दीस बस नासलेली आमची, आनी तो कॉलेजीक येवपाक शकलो ना. तेणें म्हाका एक दीस फोन केला आनी म्हणपाक लागलो की तुमची जर बस ना जाल्यार आपूण इंजिनियर जावचो ना म्हणून. हांवें इमिजिएट फोन केलो आनी विचारलें जाल्यार ती बस रिपेरिंगाक दिल्या. चवथी दिसा ती बस सुरू जाली. ती बस सुरू जाल्यार तो म्हाका मुद्दाम मेळ्ळो आनी म्हणपाक लागलो, सर म्हणपाक कदंबा आसा म्हणून आपूण इंजिनियर जाला म्हणपाक लागलो. आमच्या गांवचे कितलेशे भुरगे पणजे येता, आमी म्हणपाक लागलो गरीब, आमी मोटरसायकल गाडी घेवन येवपाक शकना. म्हणजे सामान्यांतलो सामान्य मनीस. काणकोणची आमची महिला ती मिरसांग घेवन येता, ते सोलां घेवन येता आनी मडगां हाडून विकता. ती सुद्दां म्हाका एक दीस सांगताली की जर बस ना कदंबा जाल्यार आमी तो म्हाल हाडून विकपाक शकना. म्हणजे सामान्यांतल्या सामान्यांक पावपी ही कदंबा बस. आतां खुबदां पळयता की आमचे कदंबा बसीचे आमकां लुकसाण जाता. आमकां हेची कारणां खूब आसा. कारण आमी अशा रुटाचेर बस चलयता की सकाळ फुडें ते लोक आसता, सांजचे लोक आसना. सांजचे लोक आसता, दनपारच्या टायमार लोक थंय आसना. सो मदल्या टायमार 4 पॅसेंजर जाल्यार आमची बस आमी घेवन वयता, तांकां पावयता. त्या खातीर आमकां केन्ना केन्ना लॉस जाता आमकां. पूण आमी ती बंद करपाक शकना, कारण सरकार आमकां मदत करता पगार दिवपा खातीर. सरकार आमकां प्रत्येक फावटी बशी घेवपाक मदत करता. सो आमचो एकूच ध्येय आसा की गोंयची ही वाहतूक वेवस्था ही सगळ्या पर्यंत पावपाची, खेड्यापाड्यांत लोकांक त्याची वेवस्था जावपाक जाय. त्या दृश्टिकोनातून आमी काम करता. वेळोवेळी आमी सरकारा कडेन आमी डिमांड करता. आमच्या स्टाफांक पेमेंट टायमार पडटा आमचो, जावं आमचे जो नवीन नवीन बशी घेवपाक जाय त्यो सुद्दां आमकां सरकार थोडी थोडी करून दिता. पूण आमकां सरकाराचो खूब मदत मेळटा. हांव जेन्ना चेअरमॅन म्हणून जालो, आज म्हाका 3 वर्सां कंप्लीट जाता, खूब अभिमान दिसता की एक ह्या 40 मतदारसंघांतल्या सामान्य लोक हितून काम करता. ड्रायव्हर, कंडक्टर, मॅकॅनीक, आनी तांकां ते लोक सदांच आमचे कडेन जेन्ना कॉन्टॅक्ट येता तेन्ना म्हाका खूब अभिमान दिसता की आमचे गोंयकार हे हितून काम आसा. हितून तो खंयचोच भायलो मनीस मेळपाना. पेडण्याचो मनीस, मांद्रे मतदारसंघाचो, जावं आमचे सांगे, जावं सावड्डे, जावं काणकोण, जावं आमचे फोंडा, प्रियोड, बिचोली, सांकळी, सगळ्या मतदारसंघाचे लोक हितून काम करता. सालसिटीन मातशें कमी प्रमाणांत कंडक्टर ड्रायव्हर जाता, पूण ह्या मतदारसंघात खुबशे लोक काम करता. आनी म्हाका दिसता की बरे 12th शिकलेले ग्रॅज्युएट सुद्दां भुरगे कंडक्टर जाल्ले कडेन आसा. कारण आतां सरकारी नोकरी मेळना, पूण निदान कदंबान तरी तांकां खंय तरी सांबाळून घेवपाचो प्रयत्न जाता. आनी आमचे हितून चड आमचो एम्प्लॉयमेंट आमच्या कदंबान मेळटा. आमच्यो 600 सुमार बशी आसा, त्या खातीर आमकां कंडक्टर, ड्रायव्हर डबल लागता आमकां. सो आमच्या ह्या गेल्या 3 वर्सांक हांवें एटलिस्ट 150 कंडक्टर आनी 150 ड्रायव्हर आमी घेतले कडेन आसा. म्हणजे 300 लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिल्ले कडेन आसा. खूब बरें दिसता की हें कॉर्पोरेशन कोण घेयनासलेलें, पूण हांवें घेतलें. कारण म्हाका सामान्य लोकांक काम करपाची पयलीं पासून संवय आसलेली आनी हांव त्या खातीर म्हाका खूब खुशी दिसता की हे कॉर्पोरेशन घेवन खंय सामान्य लोकांक खंय तरी मदत करपाक मेळटा म्हणून. खूब डिमांड आसा. स्कुलांनी बशी जाय पडटा, जावं आमचे खुबशे बशी 15 वर्सां जाले त्या निमतान स्क्रॅप केल्या आनी आमच्यो कमीत कमीत येणाऱ्या 1 वर्सा भितर आमच्यो 200 बशी स्क्रॅप जातल्यो. पूण आमकां हे 200 बशीचो परतून आमी थोड्यो थोड्यो घेवपाचो प्रयत्न करता. सरकारान आमकां 80 बसी दिल्या आमकां. सो आनी थोड्यो बशी अशें करून करून ते 200 बशीचे गॅप जर आमी पूर्ण करतले आमी, त्याच्या भायर सुद्दां आमकां आनी 150 बशी, हे 200 बशी सुद्दां आनी 150 बशी जाय पडटल्यो. स्कुलांचो डिमांड आसा. आज आमी पळयता की म्हजी बस योजना जर आमी ज्या जाग्याचेर आमच्यो बशी पावना थंय आमी त्या बशी घेतलेल्यो प्रायवेट बशी, पूण ती स्कीम आमची बरी चलताली. आयज आमकां बाकीचे जे बस ओनर आहा, म्हाका दिसता त्या टायमार 57 अशे काय 60 लोक भितर जॉयन जाले. पूण बाकीचे जे 1000चे वयर जे बस ओनर आहा तांकां आमी तितून घेवपा खातीर आमी स्कीम थोडी मॉडिफाय केल्या
आणि ज्या ज्या जाग्यार कदंबा बस ना त्या त्या जाग्यार प्रायव्हेट बशी घालपाचो प्रयत्न केला. ही स्कीम आतांच लॉन्च जाल्या, अजून पासून तेजे हें जावना, अजून सुरू जावना. येणाऱ्या काळात ती स्कीम सुरू जाली जाल्यार आमी ग्रामीण भागांतल्या जावं खंयच्याय एरियेन आमी ते पावना ते बशी आमी घालपाक शकतले. ही कशी आसा न्ही, म्हजी बस जी आसा ती हें बंद करता सरकार असो एक हें आसा. बंद करता ती मॉडिफाय केल्या. मॉडिफाय तेच मातशें क्लियर मॉडिफाय म्हणल्यार कशें केलें, आतां जे बस आहा न्ही तो समज तेजी 15 वर्साची ओल्ड बस आसा, तो नवी घेता जाल्यार ताका 10 लाख रुपया मेळटले. तेजे समज वर्साक इन्शुरन्स समज 60,000 आहा, ताका आमचे सरकार ताका 30,000 दितले. समज ताका तेजे बशीचे एडवर्टायज करतले आमी जाल्यार ताका 50% एडवर्टायज मेळटलो ताका. त्या भायर तेजे दिसाक समज 200, 150 जावं 300, 200 कितले किलोमिटर चल्ली ते इंटू 3 रुपया. 200 किलोमिटर चल्ले इंटू 3 रुपीज हे तांकां डे बाय डे तांकां मेळटले. आनी आमच्या कदंबान तेंचे ज्यो कितें तेंचे जे हे आहा आमचे रुल्स रेग्युलेशन, तेंचे कंडक्टरान बॅज आसपा जाय, तेंचे ड्रेस घालपा जाय, जे आनी आमचे ताका टिकीट मशीन दितली आमचे कदंबाची, म्हणजे तेणें कितलें कलेक्शन केलें सो डायरेक्ट तेंच्या एकावंटान वयतले पयशे ते. पूण जे कितें उरलेले 3 रुपया पर किलोमिटर हे आमी तेंच्या एकावंटान घालतले, अशे तरेची स्कीम आहा. सो ते स्किमी भितर खुबशे जाण रेडी आसा जावपाचे. अजून पासून बाकीच्यांनी तितून जॉयन जावचें अशी आमची विनंती आसा भितर. BJP हांगा स्ट्रॉंग ना असो एक समज आसा आनी एकदां आयलो आमदार आतां फुडें येतलो काय कितें असो कांय जाण परत एक प्रश्न करतात. हेका तूं कसो उत्तर दितलो? कशें लोकांक समज दिसता की BJP हिंदूचीच पार्टी म्हणून, तशें ना. जर तूं एका सामान्य लोकांचें जर काम केलें जावं खंयच्या धर्माचो आसूं तो, मुस्लीम आसूं कॅथलीक आसूं, 10 लोक एक उपकार विसरपाक शकता, पूण खंयचे तरी 50% लोक तरी उपकार आसता की बाबा अरे त्या आमदारान आपलें काम केल्लें म्हणून, जावं त्या आमदारा खातीर आपल्याक आमकां स्कीम मेळिल्ली म्हणून. सो म्हाका पूर्ण खात्री आहा की आमचे क्रिश्चन भाव आसूं जावं मुस्लीम भाव आसूं हे BJP कडेन आतां लागीं लागीं येत आसा. कारण गोंयभर जाल्लो विकास आमी पळयताले की आमकां जर पणजे वयतले जाल्यार आमकां 2 वरां लागतले. आमी जुवारी ब्रिजार आडखळून उरतले. आयज 4 लेन 6 लेन ब्रिजीस जाल्ले कडेन आमी आयज अर्द्या वरा वचून पणजे पावता. हें लोकांक खबर आसा. आयज आमकां इतलें व्हडलें डेवलपमेंट जाता, लाखोनी करोडांनी पयशे आयज आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे मोदी प्रायम मिनिस्टर आमकां दिता गोंया खातीर. हें लोकांकूय खबर आहा. लोक पेपर वाचता, आयज इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसा, तेजेर तुमकां सगळें कळटा, लोकांचे WhatsApp फेसबुकाचेर सगळें कळटा. सो सामान्य मनशाक आमी फटोवपाक शकता, पूण जे शिकलेले लोक आहा तांकां खबर आसा कोण कितें करता. आयज हे यूथ सुद्दां BJPन जॉयन जावपाक लागल्या. BJPचें कार्य, मोदीजीचें कार्य, गोंयांत केल्लेलें आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत केल्लेले डेव्हलपमेंटाचें कार्य आनी सगळ्या लोकांक खबर आसा. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की नावेलीन आमकां सगळ्या धर्माच्या लोकांचो सपोर्ट आसतलो. कारण आमी काम करतना आयज आमी एकूच धर्माचेर काम करता, आमी सगळ्या धर्माच्या लोकांचें काम करता. म्हाज्या ऑफिसान सगळे लोक येतात, सो सगळ्या लोकांचें आमी काम करता. सो आमकां पूर्ण खात्री आसा की हो बालेकुल्ली जरी काँग्रेसीचो आसलो पूण ती परिस्थिती आयज ना. आयज लोक पळयता डेव्हलपमेंट, तो कोणी डेव्हलपमेंट केला, कोण करता हे लोक पळयता. आता रिसेंटली कार्यकर्त्यांचो मेळावो जालो नावेली मतदारचा. तो रिस्पॉन्स कसो आसलो कार्यकर्त्यांचो आनी कार्यकर्त्यां भितर वातावरण कशें आसा फुडल्या इलेक्शनाक धरून? महिला मेळावा आमचे जवळ जवळ 500 महिला त्यांचा आमी मेळावो जालो. आमच्या दिसभर त्यांचा मेळावा आसलो. सकाळी तेंच्यांनी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज केल्यो, सांजच्या टायमार तेंच्यांनी फॅन्सी डे डान्स कॉम्पिटिशन, जवळ जवळ 500 महिला हितून एक्टीव काम केलें. आमी तांकां कितें प्रायज दिलें जावं आमी तेंच्या खातीर कितें केलें हेच्या पेक्षा ती महिला आपूण जावन आमच्या BJPच्या कार्यांत सहभागी जाता आनी तांकां कळ्ळां की पार्टी विथ डिफरंट, म्हणजे BJP पार्टी कार्यकर्त्यांक इम्पॉर्टंट दिता. BJP पार्टी ही महिलांक रिस्पेक्ट करता. अशी खुबशी आमची कामां ही जावपाक महिलांचो सुद्दां हातभार आसा. तेन्ना महिलांक सुद्दां दिसता की आमी पयलीं सरकार आसताले आनी पयलीं आमकां कितें मेळटालें, आमकां कसल्यो स्किमी मेळटाल्यो आनी आतां BJP येवन आमकां कितल्यो स्किमी मेळटा हें सुद्दां आतां लोकांक कळपाक लागलां. त्या खातीर कार्यकर्ते आमच्या नावेलीन वाडत आसा. त्या टायमाचेर आमकां 2,500 मतां पडटालीं, त्या जाग्याचेर आयज आमी 7,200 मतां आमकां गेल्या MP इलेक्शनाक पडल्या. सो म्हाका विश्वास आसा येणाऱ्या काळान आमचे आनीक 2,000 तरी मतां वाडटली. आमी
10,000 मतांचें टार्गेट दवरला आमी फुडल्या 2 वर्सां भितर आमकां 10,000 आमकां मतां पडपाक जाय म्हणजे आमकां आनीक 2 ते 2,500 मतां आमकां वाडोवपाक जाय. लोकांची केल्लेली कामां लोकां मदीं आमचे कार्यकर्ते स्किमी घेवन वयतात अशें लोकांक दिसता की पार्टीचे कार्यकर्ते हे इलेक्शनाचूच आमच्या घराडे येना जाल्यार आमचे वर्साचे 12 म्हयने कार्यकर्त्यांचो टच लोकां मदीं आसता हेचो विश्वास आसा की आमचे अवश्य आमी परतून हांगा हिस्ट्री करतले म्हणून. नावेली जनरली सरप्रायज जालेले कांय जाणांक शॉक आसलेलो आनी लोक म्हणटात की आतां तेन्ना एक कितें डिविजन जालें वोटाचें आनी नावेलीन BJPचो उमेदवार आयलो सो हें कशें गणीत ना कशें आसता आमकां कितें आसलें की आमच्या कार्यकर्त्यांचेर विश्वास आसलेलो. म्हाका आमचे जे 39 बूथ आसा आमचे जितले 25 बूथ आमी कार्यकर्त्यांची आमची फळी आसलेली आनी आमचो पूर्व इतिहास म्हणजे गेल्ल्या इलेक्शनाक ह्या बुथार कितली मतां पडल्या तेज्या पयलीं पंचायती कितली पडल्या तेज्या पयलीं आमच्या MP इलेक्शन कितली ही आमची स्टडी आसताली आनी त्या स्टडीच्या आदाराचेर ह्या बुथाचेर आमकां 150 मतां पडटा, ह्या बुथाचेर आमकां 200 मतां पडटा, ह्या बुथार आमकां 50 पडटा. एक कॅल्क्युलेशन जेन्ना आमी केलें जाल्यार आमकां दिसपाक लागलें की आमी जिखता कारण आमच्या कार्यकर्त्यांच्या भरोसाचेर आमी सांगताले आनी आमी खरोखरच आमचो कार्यकर्तो ह्या बुथार 150 मतां पडटा तो खरोच 150 मतां पडल्या की आमी पयलीं कितली पयल्या आमी पळोवप सारकें 150 मतां आमकां पडटात. त्या प्रमाणे आमी आमचे एक टार्गेट आमी दवरलें की 150 मतां पडटा ते आनी 20 मतां वाडपाक जाय, 200 मतां पडटा ते आनी 20 मतां वाडपाक जाय अशें करून आमी टार्गेट केलें आनी टार्गेट करून आमी जिखपाक 8,000 मतां पुरो ह्या मतदारसंघाचें आमचें टार्गेट जालें. आनी टार्गेटा प्रमाणे आमी जेन्ना इलेक्शन जातकूच आमी प्रत्येक कार्यकर्त्याक बुथाच्या अध्यक्षाक घेवन बसले आनी तेंच्यांनी आमकां ही मतां सांगलें. आमी इतले मायक्रो लेवल आमचें काम आसता की आमचो एक घरांतलो एक घरान गेल्या बरोबर त्या घरान आमकां रिस्पॉन्स कसो मेळटा तेजेर आमी सांगपाक शकता हें मत पडटलें काय ना आमकां. इतले तरेचे आमचे इतले वर्साचो एक्सपिरियन्स आसा BJPचो कार्यकर्तो म्हणून आमकां हो एक्सपिरियन्स मेळ्ळो कित्याक आमी घडी आसा म्हाका दिसता आमचे दुसरे स्टेटीन सुद्दां आमी इलेक्शनाक वयता तेंचो अनुभव खुबसो अनुभव आमकां बऱ्याक पडटा. आमचे कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आमकां इतली मतां पडटली ही आमकां 100% खबर आसली. जरी आज लोक जायते म्हणटा की तुमी दोगूय जाण बसले जिखून येयले म्हणून तशें कांय ना. आजून पासून बाकीच्या पक्षा भशेन आमी फाल्यां इलेक्शन म्हणल्यार आमी आयज तयारी लागना. आमी आयज सुद्दां आतां 2027च्या इलेक्शनाक आमची आयज पासून तयारी चालू आमचे नवीन मंडळ जाल्या, आमचे बूथ कमिटी जाल्या, आमचे महिला कमिटी जाल्या, युवा कमिटी जाल्या, आमचे बाकीचे मोर्चाचे कमिटी जाल्ले कडेन आनी प्रत्येकाचे आमी मिटींग टायम टू टायम घेता. आमी सरकाराचे विविध योजना आहा त्यो आमी टायम टू टायम आमी फॉलोअप करता. आयज आमी पळयता की आमच्या पक्ष आमकां केन्नाच काम म्हणटा तें आमच्या ना अशें ना. आमचे प्रत्येक दिसा आमच्या पक्षाचें काम वेरियस आमचे जे आमचे लिडर जावन गेले जे स्वतंत्र सैनीक आसलेले जे देशा खातीर काम केलां अशा लोकांक सुद्दां जावं आमचो बिरसा मुंडा अशी जयंती साजरी करप जेन्ना कोणूच ताका याद करनासलेले. काल आमची जयंती अहिल्याबाई होळकर तिची जयंती साजरी केली 300वी जयंती. अशे आमचे लिडरांचे आमचे पक्ष कार्यकर्त्यां मदीं जुळून दवरता लोकां मदीं जुळून दवरता. म्हणून फाल्यां इलेक्शन जाता जाल्यार आमी आयज आमी तयारी आमची इतली आमचे कार्यकर्त्याची फळी आसता पार्टीचे आमचेर लक्ष आसता. आमचे माननीय मुख्यमंत्री जावं आमचे पार्टीचे अध्यक्ष हेज्या पयलींचो सदानंद तानावडे आतांचो दामू नायक हांचे सगळ्यांचे प्रत्येक मतदारसंघान लक्ष आसता कोण कशें काम करता कोणाक खंय तरी बरो पोस्ट दिवपाचो हे आमी कोणाक फेवर करना. आमी पार्टी जो मनीस काम करता ताका ऑटोमॅटीक पक्षाक पद मेळटा आनी त्या पदाचेर प्रत्येक जाण न्याय दिता म्हणून हें सगळें सार्थ जाता. नावेलीन आतां ताकद वाडल्या BJPची नावेलीन आमचे अवश्य वाडल्या आमची. जेन्ना आमी म्हाका दिसता 1999 शेख बिनाक जेन्ना तिकेट दिलेली तेच्या पयलीं बाळूक दिलेली बाळू सुदाकर. तेच्या पयलीं आमी जेन्ना तिकेट आमी शेखजीनाक दिली तेन्ना 2-2.5 मतां वाडलेली पडटाली आमकां. मागीर आमी जॉन रायकाराक सपोर्ट केलो आनी आमकां 4-1 मतां पडली. मागीर आमकां आमी सपोर्ट केलो आमच्या चर्चिलला तेन्ना चर्चिल जिखलो BJPच्या सपोर्टाचेर. मागीर आमी आवर्तनान सपोर्ट केलो आवर्तन जिखलो BJP सपोर्ट. आमची ताकद ही वाडत गेली. आमचे कार्यकर्ते पंच सरपंच जायत गेले आनी आमकां कळ्ळें की आमी ह्या मतदारसंघात सदांच दुसऱ्याक सपोर्ट करता. ह्या फावटी आमचो जर कॅन्डिडेट दवरलो जाल्यार आमी जिखपाक शकता.
आणि सहजच काम माझे काम ह्या पक्षान खूब वर्सां काम आसलेलें 5 टायम इलेक्टेड हांव पार्टीन म्हाजे विश्वास दवरून तिकेट दिली आनी म्हाका खबर आसलेली की कार्यकर्ते आमचे सदांच म्हणटाले की तिकेट कोणाकूय दिले आमी काम करतले आनी लोकांनी कार्यकर्त्यांनी चड करून महिला युवा आमच्या मंडळांनी भरपूर काम केलें आनी आमी त्या खातीर आमी जिखपाक शकले. जर तुजें पॉलिटिकल कॅरियर जर तूं सुरू करतलो जाल्यार खरोच तूं पंच जावप कावन्सिलर जावप हातूंतसून तुका सामान्यांतल्या सामान्य लोकांचे तूं टच उरता. आमदार जाता तेन्ना तूं कितें जाता फूल मतदारसंघ आसता. फूल मतदारसंघात तूं काम करता तेन्ना तुका सगळ्या लोकांचो तितलो टच आसता. पूण जेन्ना पंच सरपंच म्हणून काम करता एक पंचायतीच्या लोकांक तूं सगळ्यांक तूं वळखता. तुका प्रत्येक घराघरांतली डिफिकल्टी कळटा. हांव जेन्ना 15 वर्सां सरपंच म्हणून आसलेलो ह्या रुंडामळ ढवली पंचायतीन तेन्ना टोटल आमच्या नावेली रुंडामळ पंचायतीच्या प्रत्येक घरांतली ह्या घरांत कितले लोक आसा, ह्या घरांत कितले वोटर आसा, ह्या घरांत कितलो शिकलेलो आसा, ह्या घरांत कितले डिफिकल्ट आसा हें हांव सांगपाक शकतालो. कारण आमी परत परत त्या घरांत वचप तेंचे स्किमी दिवप जावं आमी ह्या मतदारसंघात गेल्या 25 वर्सां काम करतना 5 फावटी जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक आमी लोकां मदीं भोंवल्या. टोटल मतदारसंघ 5 फावटी आमी जिल्हा पंचायतीची इलेक्शनां आमी केल्या 5 टायम. मागीर 5 टायम आमी MP इलेक्शनाची निवडणूक केल्या आमी भोंवल्या. 5 टायम आमी असेंब्लीची इलेक्शनां आमी भोंवल्या. म्हणजे अशें प्रत्येक इलेक्शनाक आमी लोकां मदीं गेले. 5 पंचायती मदीं भोंवताले आमी आनी खंयच्या पंचायतीन आमकां कितलीं मतां पडटा, खंयच्या पंचायतीन आमच्या कितले आमचे कार्यकर्ते आहा हें तूं जेन्ना सामान्य कार्यकर्ते आसता तेन्ना तुका सगळें पळोवपाक मेळटा आनी तेजे अनुभव मेळटा. ही अनुभवाची सिजोरी म्हाका जिल्हा पंचायतीक यूज जाली. 3 पंचायतीचो हांव हो आसलेलो जिल्हा पंचायत मेंबर. सो आमी जेन्ना 2 पंचायतीच्या दवरली दिकारपाल आनी आकेपाल ह्या पंचायतींनी काम करतना निवडून उबे रावतना जिल्हा पंचायतीन थंयच्यो समस्या ज्यो कितें आसलेल्यो त्यो आमकां पयलीं पासून खबर आसले कारण आमी मंडळ म्हणून नावेली BJP मंडळ म्हणून आमी भोंवताले. थंयचे कार्यकर्त्यांक खबर त्यांच्या सांगल्या प्रमाणे हांगा अमकें जावपा जाय अमकें थंय जावपा जाय त्यो सगळ्यो म्हायती आमकां मेळटाली. आनी जेन्ना आमदार म्हणून जेन्ना इलेक्शनाक उबो रावलो आनी हेचो खुबसो फायदो म्हाका जालो. हांवें जिल्हा पंचायत म्हणून काम करतना 2 टर्म प्रत्येक पंचायत गोंयांत हांवें डेवलपमेंट केलें. तांकां हांवें चिल्ड्रन पार्क बांदून दिलें, ओपन स्पेस डेवलप करून दिल्यो, जावं खंय तरी एक बऱ्या हेका क्लबाक शेड जाय, क्लबाक रूम जाय. सो बालवाडी ज्यो आसल्यो त्यो खुबश्यो बालवाडीची डेलिब्रेट कंडिशनां आसल्यो त्यो बालवाडी हांवें नव्यो बांदून दिल्यो. जावं हांवें खुबश्या लोकांक त्या टायमाचेर सुद्दां ते आमच्या जाणट्यांक ती स्कीम मेळटा 2000 ती हांव घराघरांत भोंवून दिली हांवें करून लोकांक. जावं ती गृह आधार स्कीम जावं लाडली स्कीम हेचो खुबसो फायदो म्हाका जेन्ना इलेक्शनाक उबो रावलो MLA तेन्ना म्हाका खुबसो फायदो जालो. आनी हांव म्हाका दिसता बाकीचे उमेदवारा पेक्षा हांव एकटोच उमेदवार टोटल अशें म्हाका दिसता 80% लोकांनी हांव डोर टू डोर भोंवलो आनी म्हाका खूब रिस्पॉन्स मेळटालो की हांव ह्या मतदारसंघात नवोच कसो नासलेलो. हांव 25 वर्सां ह्या मतदारसंघात लोकां मदीं काम केल्लें. हेजो म्हाका एक खुबसो पंच सरपंच जिल्हा पंचायत म्हणून म्हाका फायदो आतां नावेली न्ही पयलीं जेन्ना तुजें नांव आयलें अशी तुमची एक लोकांक नावेली मतदारसंघाचे लोक तुमचे मतदार आसूं हितचिंतक सगळ्यांक तुमची मेसेज. त्याच बरोबर एक कदंबा वाहतूक महामंडळाचे जी चाकां तुमच्या हातान आसात त्या वाहतुकी संबंदीन जे आसा तांकां तुमचे संदेश कितें? नावेली मतदारसंघांतच्या प्रत्येक नागरिकांक हितचिंतक आमचे कार्यकर्ते आमचे पक्षाचे नेतृत्व सगळ्यांक च्या आशिर्वादान ह्या नावेली मतदारसंघान हांव एक सामान्य कार्यकर्तो जेची पॉलिटिकली पार्श्वभूमी काय ना पण तेन्नाच आमच्या पार्टीन म्हाका तिकेट दिवन म्हाका निवडून हाडलो. त्यांचो विश्वास सार्थक करीत आमी ह्या मतदारसंघान आमी काम करता. आमी समाज सेवा ह्या दृश्टिकोनान काम करता. जशें आमची पार्टी म्हणटा की सदांच देश प्रथम, दुसरो म्हाजो गांव, मागीर हांव, त्या दृश्टिकोनान आमी काम करता. आमी लोकां खातीर काम करता आनी हें काम करीत आसतना आमी लोकांची सेवा ही आमकां लोकांक दिवपाक जाय. आमी सेवक, आमी लोकांनी आमकां निवडून दिल्या म्हणून लोकांचे सेवक आमी लोकांचें तें काम करपाक जाय. ह्या दृश्टिकोन नदरेन धरून आमी काम करता. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमी एक नावेलीन एक BJPचो आमदार निवडून येवन
आमी जें कितें करपा जाय तें आमी लोकां खातीर केल्ली कडेन आसा. येणाऱ्या काळांत सुद्दां आमी लोकांक हेच्या पेक्षा बरी सर्वीस दितले. आमी येणाऱ्या सुद्दां आमी म्हटलां की पार्टीन 27 ह्या 27 नावेली सुद्दां मतदारसंघ आसतलो ही म्हाका पूर्ण खात्री आसा. कारण कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर आमी अवश्य सांगपाक शकता की कार्यकर्तो आमचो सक्षम आहा. लोकां मदीं टच आसता. आमी कितें इलेक्शन येतकून आमी जागे जायना. आमचे 360 दीस आमचे पक्षाचे कार्यकर्ते काम करीत आसता. लोकां मदीं वयता. विविध प्रोग्राम आमचे आसता. घर चलो गांव चलो विविध प्रोग्राम गांधी जयंती म्हण बाकीच्यो जयंती आमचे सगळ्यो हे सगळे आमचे प्रोग्राम आमचे पार्टी करता. आमी लोकां मदीं आमचो टच आसता. सो म्हाका पूर्ण खात्री आसा की येणाऱ्या काळांत कितले लोक बसून नावेलीन परतून कमळ फुलतले. कारण डबल इंजीन सरकारान केल्लेली कामां. दुसरी गोष्ट आसा की आमी 5 पंचायतीचे सरपंच पंच सगळ्या धर्माच्या लोकांक घेवन आमी काम करतात. आमी केन्ना पासडी करना. जरी आमी BJP म्हणून थोडे तो म्हणटा की हिंदूची पार्टी अशें कांय ना. आमी आमच्या पक्षान आज कितलेशे कॅथलीक आमदार आसा मिनिस्टर आसा. सगळ्यांक घेवन वचपाची पार्टी फक्त BJPची पार्टी आसा. आनी दुसरे लोकांनी बाकीचो सरकारांचो अनुभव पळयला आनी BJP सरकाराचो अनुभव पळयला. आयज लोक शिकलेले आसा. लोकांक सांगपाची गरज ना. लोकांक खूब लोक हुशार आसा. खंयचे पार्टीक मत दिल्यार आमचें डेव्हलपमेंट जातलें. खंयच्या पार्टीक मत दिल्यार आमचो देश वयर सरतलो. आमचे मोदीजी बरें काम करता. डॉक्टर प्रमोद सावंत काम करता. हें लोकांक सगळें खबर आसा. दुसरें कदंबा महामंडळ जाता तितले बरें सक्षम करपाचें लोकांक बरी सेवा दिवपा खातीर म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आशिल्ले नावेलीचे आमदार आनी कदंबा वाहतूक मंडळाचे अध्यक्ष श्री उल्हास तुयेकर बाब. तांचो वाडदीस ते साजरो करचो ना तरी वाडदिसा निमतान तुमकां ही मुलाखत तांची एक धडाडीचो एक आमदार कदंबा वाहतूक महामंडळाचे अध्यक्ष आनी भाजपचे एक सारके हाडांचे कार्यकर्ते मुळा सकल जे नावेलीन म्हणजे एक बॅनर सुद्दां भाजपाचो लावपाची कठीण परिस्थिती आशिल्ली. अशा परिस्थितीन तांणी नावेलीन भाजपाचें काम केलां अशें हे आमदार मुळांत साकून भाजपचें काम करीत कार्यकर्ता बूथ अध्यक्ष अशें जावन ते आयज पंच सरपंच जिल्हा पंचायत सदस्य जावन आमदार जाल्यात. आमी तांकां इन एडवान्स युनिक गोवा तर्फे वाडदिसाची परबी दितात आनी तांकां तांचे राजकीय आनी कुटुंबीक आनी सगळे हाका तांकां बरें यश आवंड येता. हे आशिल्लो युनिक गोवा तुमी पळयतात. देव बरें करूं. म्हणजे शुक्रारा म्हजो वाडदिवस आनी आमी गेल्या वर्सा साजरो केल्लो तेज्या वर्सा साजरो केल्लो आनी आमी ह्या वर्सा चिंतलें की एक देशान एक दुर्घटना घटना घडली. पुलावा जम्मू काश्मीर हांगा आमचे भारताचे कितलेशे नागरीक ते मृत्युमुखी पडले. आनी त्याच बरोबर आमच्या गोंयांत आमची देवी लयराई ह्या जात्रेक आमचे गोंयचे भाव थंय चेंगरा चेंगरी जावन मृत्युमुखी जाले. आनी अशा दुख्खट वेळाचेर हांवें थारायलां की बर्थडे साजरो करप न्ही म्हणून. आनी म्हाजी सगळ्या हितचिंतक कार्यकर्त्यांक गोंयच्या बांदवांक विनंती आसा की बर्थडे हांव उपलब्ध आसचो ना. लोकांनी फेसबूक मेसेज किंवा फोनाचेर विश करपाक जाता आनी तुमी हें समजून घेतलें अशें समजता. आनी एक आमदार म्हणून हे भावना जे देशात जे कितें घडलां तेजेर आमी हितून सहभागी आसपाक जाय. कारण आमी एक देशाचे नागरीक आनी ह्या वेळाचेर बर्थडे साजरो करप न्ही अशें हांवें थारायलां. त्या खातीर सगळ्यांनी समजून घेवपाचें. तुमचो असोच आशिर्वाद म्हजेर आसतलो आनी आमच्या कुटुंबाचेर आसतलो. आमच्या नावेलीच्या लोकांक सगळ्या कार्यकर्त्यांक देवानी बरी आयुश्य आरोग्य दिवचें. गोंयकारांक बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें. ह्या बर्थडे निमतान हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. तेका हें घाल नाका भाऊ.